देवाच्या आशीर्वादातून बाबाचो माझे आशीर्वाद पडलो, पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आणि हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार चालू केलो तेन्ना एकान एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आणि मागीर आमच्या पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आणि हेंच्या सगळ्या सहकार्यान हेंच्या सगळ्या आशीर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा आणि हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा आणि आमच्या बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आणि आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आणि पार्टीचें नांव वयर काडटली इतलें सांगून देव बरें करूं. दीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यान आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आमी सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला, तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य घरची एक टीचर, एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरली. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही ह्या तरेचो रिजल्ट हाडू शकले. आयज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेवन आमी जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली आनी इवन आयजचो नगरगांव बी 10,000 वयर आमी काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आनी उसगांव बी जो रिजल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिजल्ट एफावट आयला आनी बरें ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयान 1, 2, 3, 4 आसतले अशें म्हाका दिसता की त्या वातावरण. आनी हें वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव, एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें, एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें, तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आनी त्याच बरोबर एक लक्षात घ्या की तुमीच एक लक्षात घ्या, मिडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले, आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटी ना. उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदानान आमकां कौल दिल्लो आसा. आमचो हिंदू भाव आसूं, आमचो क्रिस्तांव भाव आसूं आनी हिंदू भाव आसूं, सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा आनी तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आसा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आसा. म्हूण मिडियाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां, आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयले, बहुजन समाजाचें नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा, परत तेजेर हांव उलयना. आनी त्याच बरोबर एक लक्षात तुमी घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले, आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. कित्याक इमोशनल जातलोच, कारण म्हाजे कार्यकर्ते आहा, समीक्षा आहा, अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो, ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याच बरोबर आमचे कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें, हांव फादरा कडेन बी गेलो, तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो, जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो. इमोशनल जातलो. ह्या तरेची लीड तुमी पळयल्यार, तुमी पत्रकार करता, खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेची व्हडली लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता, अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कश्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळ्या पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करूं शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करूं शकता, पूण लोक नेता जो आहा तो लोकूच तयार करता, हांव तयार करूं शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिच्या भविश्यान कितें बरयलां तें, फाल्यां कितेंय तिजें भविश्य तिका व्हरूं शकता. हे लक्षात तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें सरल्या आनी म्हाका अभिमान आहा. आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षात घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूं शकचो ना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.